हांव कॉमेडी आसता पुलिसां देव बरें करूं म्हणटा तियात्र अकॅडमी गोवा आनी हो 13वो जुमियेलो खेळ तियात्र कॉम्पिटिशन घडोवन हाडलें आनी ह्या कॉम्पिटिशनाक म्हाका संदी मेवली म्हजी ही मोग ही पार्ट तुमच्या मुखार दवरूंक आनी पयली म्हजी पार्ट सोंपल्या आनी आतां दुसरी काळेज देवळी तरी चालू आहा आनी सगळ्यांनी म्हणल्यार बरी आहा बरी आहा बरी आहा म्हणून पळय आतां फुडलो रिजल्ट सगळ्या जजीसा हातीन आनी तुमच्या ऑडियन्सान जें म्हणलां तें सोच जावं आनी ह्या जमलेले खेळ आमचे जिवे दवरून आमचो तुमी उलो मारता तुमकां आमी उलो मारता कित्याक हे थोडे थोडे करून काबार जायत वयता आनी हे काबार करूंक सोदता आनी ह्या वर्साक तुमी आयकोन जाणा ते भशेन कार्नावालाच्या हेल्थ तियात्रांक गव्हर्मेंटान एनवायरमेंट डिपार्टमेंटान आमकां सावंड हेका लागून 45,000चो टॅक्स भरपाक तेणी सांगलेलें पूण आजून ते कांय सद्या जावंक ना पूण आमी गेल्ले मिटींग केली सगळ्यांनी डायरेक्टरान गेल्ले मागीर ताका लागून मातशें व्हडलाचें दवरलां सो हांव मागता हें सोमतें स्क्रॅप उडोवंक कित्याक आमकां डायरेक्टरांक समज तुमकां 45,000 दिले जाल्यार आमच्या व्हडसा आनी आमच्या एक्टराक कितें आमी पे करतले तें आमकां खबर ना देखून मागता सगळ्यांनी गोंयकारांनी एकठांय जावया हे खेळ आदल्याची जी परंपरा आमकां दिल्या दायज जी आमकां मेवलां प्रोजांचें तें आमी सांबाळूंक सदांच वावरया आनी म्हजे लायन जाता ते परी पासून तितले म्हाका कुडीन जीव आसा तर ते म्हणजे खेळ तियात्र हांव लोकांक दाखयतलो तयारी कशी केल्ली तयारी आमी सुमार आमी जानेवारीच्या 5 तारखेच्यान आमी स्क्रिप्ट वाटलेली आनी तेन्नासान आमी प्रॅक्टीस केली कित्याक म्हाका प्रॉब्लम जाला कितें सगळीं म्हणजे एक्टर सगळीं प्रोफेशनल आर्टिस्ट सगळीं कोणाक तियात्र नासता सो सगळें ते टायम एडजस्ट करून हांव पावता तो पावता करून आमी तियात्र ही खेळ तियात्र आमचो रेडी केलो म्हजी दुवेची वाट पळयतालो हांव आजुनूय घरा येवंक ना वेळ पळय कितलो जालो तो अरे दुये वाटचो गरज ना अरे होय मारी गार्डना बॉडी गार्डन आहा अरे मुंचे तुझ्या चोडू तेगे नवऱ्या बारा गार्डना एक मनाला डिंगेज कागताली गायचे काय उलट म्हज्या दुवेचें नांव पळोवं नाका हांव मॅवरिक आल्वारीस हांव पयलेच फावटीर देव बरें करूंक म्हणटा कॉमेडियन एस्टा नाका ताणें म्हाका पयलेच फावट आपणाच्या खेळान भाग घेवपाक हें केलें म्हणून आनी तेजो पार्थ मोग म्हणून तो आतांच आमी दाखोवन भायर सरल्या तें इजी न्हय एक डायरेक्टराक सगल्यांक एकूच बरें सांबाळपाक बँड ट्रान्सपोर्ट आमी एक्टरांक सगल्यांक तेणें बरे भशेन सांबाळलें आनी आमी मोगान हो आख्खो ट्रूप मोगान चल्ले सगळे शोज आमी बरोबर केले आनी येस आय थिंक इट इज अ सक्सेस तुजे वाटेन तुजें कशी कंट्रिब्युशन कशें आसलें कंट्रिब्युशन म्हणल्यार फर्स्ट प्लेन म्हजो रोल एक स्पेशल चायल्ड एक पांगडो सो एस्टानान म्हाका पयलींच सांगलें बाबा हो रोल हा आनी हे भाशेन तुवें करूंक जाय म्हणून आनी म्हाज्या हिसपान तरी हांवें तो बरो केला रोल सेकेंड प्लेन हांव हिरो आहलो आनी थर्ड प्ले म्हणटा ती कॉमेडी तिनूय प्ले एस्टनाच्यो 2 गूड आहल्यो सारक्यो आनी आमी बरे प्रॅक्टिसी सगळे बरोबर केल्या बरोबर मेळोन सगळे केला आनी येस म्हजें नांव सेल्राय फेर्नांडीस हांव गांवांत केपें हांव बावलेंचो आनीक सांगपा म्हणल्यार हांव दुबय कामां आसता आनी पयर फाटीं 2 तारखेर फेब्रुवारीचे हांव गोंय पावलां जस्ट म्हाका एस्टनान हें केलो कॉल केलो म्हाका आनीक 5 तारखेसान तेगे हांव प्रॅक्टिसे 5 तारखे मागीर आमी फूल डे एक्चुली आमी 8 तारखे भायर सरपा आहले पूण मातशें प्रॉब्लेम जावपा लागून न्ही तेका लागून आमी 10 तारखे भायर सरले सो म्हाका एक मेळ म्हाका हे 4 दीस मेळ्ळे आनीक हे 4 दिसां भितर हांवें म्हगेले रोल हे केले हांव एक्चुली व्हडलेशे रोल कोन्ना आहलो हांव फर्स्ट हेतू हांव जस्ट एक बारीकशी एंट्री मारतालो कॉमेडी आनी सेकेंड हेतू हांव मेन रोल करता हांव एक पायचो तें हांव तुमकां एक डायलॉग म्हण दाखयता वन ऑफ द बेस्ट डायलॉग्स लोकांक जायत जाणांनी हे डायलॉगा म्हाका वखाणला तें अशें करून एस्टनान बरयल्लें मोग जावन आसा 3 लिटरांची आनीक रागूय जावन आसा 3 लिटरांचें पूण खूब अंतर आसा हांचे मदीं जें काम मोगान करूंक जाता तें रागान जायना मोग पयस आसलेल्यांक लागीं हाडटा जाल्यार राग लागीं आसलेल्यांक पयस करून तांचो
दुस्पोट करता. सो हे मुगेलें डायलॉग आहले बरें बरें जालें. आनीक गेले हे बरें गेले आमगे खेळ. आमी 10 तारखे भायर सरले. आयज आमी येता हिंगा कला अकॅडमी कॉम्पिटिशना पार्ट घेला आमी फर्स्ट प्ले आहली. प्लेयान नांव मोग. ती प्ले दाखयला आमी. आनीक ओवरऑल कशें जालें? सॉरी ओवरऑल कशें जालें? ओवरऑल बेस्ट जालें. सगळें बरें जालें. हे फर्स्ट येतो हांव व्हडलो रोल कोना आहलो. पूण मातशें कितें प्रॉब्लेम जालें. सो म्हाका एक फादराची एंट्री मारपा पड. म्हाका फादरा रोल एक पासून प्रॅक्टीस केला कांय ना. तेन्ना जस्ट बेश्टींग उलयलें आनी मारली एंट्री. ओके, देव बरें करूं. अमेयान फेर्नांडीस. हांव ऑलमोस्ट आयला फातोरपासून. आयज हांव एस्टनाचो खेळ तियात्र जोमणी वयलो खेळ हांगासर पयलोच आमचो जाला. आयच्या कॉम्पिटिशनाच्या तियात्रांक पयलोच जाला आनी हांव तो दाखोवंक हाडलो. आनी आमची पयली पार्ट आसली मोग. ताच्यो 3 पार्ट्यो आसल्यो, मोग, राग आनी दुस्मानकाय. तातले पयले पार्टीक मोग, त्या पार्टींत हांव हिरोवाचो रोल करतालो. आनी एकदम बरी तेणी बरयले आसली स्क्रिप्ट. तो म्हाका रोलूय बरो दिल्लो, ते भाशेन दिल्लो. नेगेटीव दोनी वाटेन आसलो. म्हाका एग्रेसीव रोल आहलो. एज पर माय कॅरेक्टर म्हाका सूट जातालो. सगळी म्हाका बरी सुविधा मेळ्ळी. आनी इतलें सांगूंक सोदता, आयज आमचो इतलो बरो गेला मागता सगळ्या देवाच्या हातीन, आमच्या आनी हातीन कांय ना. म्हजें नांव मेरिस्टा गोम्स. हांव सालसगाची आर्यस सालसेट गोवा. हांव आयज कॉमेडियन एस्टना तेका वाजयतालो एज अ किबोर्डिस्ट. आनी म्हजे बरोबर जायते जाण यंग भुरगे आहले. आमी सगळे अंडर 28 सगळे किबोर्डिस्ट आनी म्युजिशियन आमगेले. आनी आमगे फर्स्ट प्ले जाले आयज. आनी आमी सारके बरें एन्जॉय केला आयज. आमी सगळे आनी दुसरी पासून प्ले जातली बरी. सगळे प्ले बरें. इट्स अ वेरी नायस ऑपॉर्च्युनिटी फॉर ऑल द यंग टॅलंट्स टू कम एंड एक्सपोज आवर टॅलंट्स इन कला अकॅडमी. थँक यू. तू हांगा तू अजाप जालो. अरे ही अजाप आगोरू तू म्हाका पिशान काडनाका. हांवें तुका पयस सांग पळयलो तू त्या बारांतल्यान भायर सरोन येतालो तो. पळय जावन आसा सोद. बारांतलो भायर सरिल्ल्या व्हडलें वजाप जालें. कांयच अजाप जावंक ना. पूण बेतूच जरूर अजाप पडटलें. आयज कला अकादेमी ओपन थिएटराक 13व्या खेल तियात्र कॉम्पिटिशनाचे इनॉग्रेशन जालें. आयज फाल्यां आनी परवां अशे 3 दीस म्हणजे 17, 18 आनी 19 3 दीस हांगा खेल तियात्र सांजेचे आयज 4 वरांचेर सुरू जाल्ले. फाल्यां 5 वरांचेर सुरू जातले आनी परवां 5 वरांचेर अशे सुरू जात. अशे 3 दीस आमचो हो खेळ तियात्राचो म्हणटात आमी जमनी वयले तियात्र हेजे ऑल गोवा कॉम्पिटिशन आसा. हें आयच्यान सुरू जाल्लें आसा. सो हे कॉम्पिटिशनाक आमी वेगळे वेगळे कडल्यान जे ग्रुप्स आसात, डायरेक्टर म्हणून तेंचे डायरेक्शन दिवपी रायटर्स हेंचे सगळ्या कडल्यान आमी 1 म्हयन्या पयलींच एप्लिकेशनां घेवन सो तेंचे स्क्रिप्ट्सूय बीन घेतलेल्यो आनी तेजे तपासणी करूनच आमी मागीर फायनल केल्ले. टोटल आमकां ह्या वर्साक 13 स्क्रिप्ट्स येयल्ल्यो आनी तितूंतल्यान मागीर आमी लॉट्स म्हणजेच पयले दीस कोण प्रेजेंट करतले, दुसरे दीस कोण प्रेजेंट करतले आनी तिसरे दीस कोण प्रेजेंट करतले अशें एक मिटींग सगळे डायरेक्टर आसा पळय तियात्राचे तेंची मिटींग घेवन आमी हो प्रोग्राम 3 दिसाचो कॉम्पिटिशन येवजण हाडलेले आसा आनी घडोवन हाडपाचो आमचो प्रयत्न आसा. सो तर हितूंक वेगळे वेगळे डायरेक्टर्स हेंच्यांनी आमकां भरपूर हेल्प केल्लो आनी हे जमनी वयले तियात्र म्हणजे खेळ तियात्र म्हणटात हे आमचे साऊथ गोवाक चड अशे फेमस आसात. नॉर्थ गोवाक तितले ना पूण आमी हे ऑर्गनायज करून लोकां खातीर जनते खातीर हे दायज जे जमनी वयले खेळ हे पोर्तुगीज काला साकून जे आसा आनी आमचे गोंयकार भावांनी ते आत्मसात केल्ले आसा हे फुडल्या जनतेक पावपा खातीर आमचो हो एक कॉम्पिटिशन दवरून प्रयत्न आसा तियात्र अकादेमीचो. सो जेणे करून ह्या तियात्राच्या मळार जे तरणाटे भुरगे यंग भुरगे आपली कला सादर करपाक सोदतात, दाखोवपाक सोदतात, तितूंत कला दाखयत म्हणजेच वेगळे वेगळे तरेन म्युजीक म्हण, एक्टींग, आर्ट,
सिंगींग असे वेगळे वेगळे ते कला तितूंतल्यान प्रदर्शीत जाता ते आत्मसात करता. आनी एक सांगपाचें म्हटलें जाल्यार ह्या तियात्राच्या मार्फत एक जनतेक बरी मेसेज वयता. ह्या जे कितें घडटा सो तेजेर तेंची उजळणी आसता. जे रायटर्स आसतात ते रायटर्स बरे प्रमाणान बरोवन आपली जी रायटिंगाची स्कील आसा सो ह्या जगाक कितें घडटा सो हेजेरय त्यांचो उजवाड घालपाचो प्रयत्न आसा. सो ह्या रायटरांच्या मार्फत आमी हे जे खेळ तियात्राचे जे ह्या कार्य आसा दायज आसा सो हे आमी फुडें व्हरपाचो प्रयत्न आसा. आनी तर ह्या हेणी हांव सगळ्याक जनतेक मागपाक सोदता की हे 3 दिसाचे आमचो हो प्रोग्राम सो तुमी जरूर पळोवचो, हांगा येवन आपलो आनंद व्यक्त करचो. आनी ह्या तरणाट्या भुरग्यांक जे पार्टिसिपेट जाता सो ती आपली कला हांगा सादर करपाचो प्रयत्न करता. सो ते कलेक वाव दिवन सो तांकां उर्बा हाडची अशी सगळ्यां कडेन एक मागणी करता. आनी सगळ्यांक उलो मारता की हेजो तुमी फायदो घेवचो, ह्या तरणाट्या भुरग्यांक आनंद दिवचो. Academy of